either first survey plan prepared under the provisional of the Goa Land and Revenue Code 1968 around the period between 1970 to 72 show the existing of the structure on the said land. 1972 पहिली उभारिल्ली आणि सर्वे रिकॉर्डान नोंद आशिल्ली सुमार 1 लाख घरां आता जातली कायदेशीर. मुखेलमंत्र्यांची घोषणा. कायदेशीर करपी घरांमदी आलवारा आणि भाटकर जाग्यांचोय समावेश आसतलो. 3 स्टेप प्रोसेसा उपरांत ह्या घरांक लीगल स्टेटस मेळटलो. त्या खातीर लोकांनी ऍप्लिकेशन सबमिट केल्या उपरांत डेप्युटी कलेक्टर आणि पंचायत सेक्रेटरी 7 दिसां भितर सर्टिफिकेट जारी करतले. घरां कायदेशीर करपाचो हो प्रोसेस 1 ऑगस्ट सावन सुरू जातलो. ह्या विशीं अदीक माहिती मुखेलमंत्र्यांकडल्यान जाणून घेवयात. आम्ही काही सर्क्युलर्स जे आसा पळय न्ही गव्हर्मेंटाच्या वतीन ते रिलीज करता आनी त्या सर्क्युलरांच्या वतीन तशें पळोवंक वचत जाल्यार गोंयांतल्या सगळ्या घरांच्या विशयीचो एक कन्फ्युजन क्रिएट आसा. ती लिगल काय इल्लिगल म्हणजे गांवांत आसलेलीं घरां हें कन्फ्युजन आसा. तेच्या खातीर सरकाराच्या वतीन आमी एक 3 सर्क्युलर इश्यू करता. एक सर्क्युलर पयलो जो आमी इश्यू करता हो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी इश्यू करता. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या वतीन इश्यू करता आसतना द सर्वे रिकॉर्ड ऑफ सच सर्वे होल्डिंग्स either first survey plan prepared under the provisional of the Goa Land and Revenue Code 1968 around the period between 1970 to 72 show the existing of the structure on the said land, and the total area of the survey holding does not exceed 1,000 square meter, and the existing structure as shown in the survey map covers at least 25% of the total area of the said plot. Okay. हाज्या खातीर आमी स्पेशली आमी म्हणटा हातूंतल्यान the deputy collector and sub divisional office may examine the relevant records including form 1 and 14, form D and a survey plan prepared under the Goa Land Revenue Code 1968, and if required may consult the director of settlement and land records. Upon such examination, if claims is found to be in order, may issue the certificate in a prescribed form number 2, upon the payment of rupees 1,000. Okay. All such applications shall be disposed by the deputy collector office and sub-divisional office within the period of 7 days. Okay. हे सर्क्युलर आमी क्लियर कट ताजो परफॉर्माय दिता लोकांनी एप्लाय कशें करपाचें तें आनी डेप्युटी कलेक्टर्स जे आसा पळय न्ही हे सर्टिफिकेट कशें इश्यू करतले तेंय सांगता. डेप्युटी कलेक्टर विल इश्यू रिक्वेस्ट फॉर द सर्टिफिकेशन ऑफ द एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर फॉर द प्रपोज्ड exemption of the fresh conversion. This is an application form and a office of the deputy collector of the sub-divisional office issue करतलो. This is to certify that the structure existing in survey number, PT sheets number, subdivision, Chalta number, village, taluka, admiring area of the duly reflected in the record of the right 1 and 14 and form D and the original survey plan prepared under the provision of the Goa Daman and Diu Land Revenue Code 1968 during the period of 1970 to 72 thereafter. Based on the verification of the above record, it is hereby certified that the said structure form the part of the settled land, and the area covered by the said structure does not require a fresh conversion sanad under the provision of the Goa Land Revenue Code 1968 for the purpose of reconstruction. ही सर्टिफिकेट जी आसा जोण आपल्या 72च्या पयलींचें घर आसा ताणें एप्लाय करून ही सर्टिफिकेट घेवची आनी तो फ्रेश न्यू कन्स्ट्रक्शनाक वयता आसतना तेका वेगळी कन्वर्जन सनद घेवची पडची ना. तेका डेप्युटी कलेक्टरान इश्यू केल्ली ही सर्टिफिकेट इट सेल्फ वर्क एज कन्वर्जन सनद. दिस इज वन. आतां हेच सर्क्युलराक धरून आमी डायरेक्टर ऑफ पंचायत आनी डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपालिटी ही 2 सर्क्युलर इश्यू करता. ओके. डायरेक्टर ऑफ पंचायत जे इश्यू करता स्ट्रक्चर एक्झिस्टिंग ऑन द रेव्हेन्यू सर्वे प्लॅन ऑफ द लँड होल्डिंग इन अ रुरल लोकल बॉडीज. ओके. त्या सर्वे प्लॅनाचेर हातूंतल्यान ओके सेम वे परत द सर्वे रिकॉर्ड ऑफ 1972 तो धरून आमी हांगासर म्हणटा आसतना द विलेज पंचायत secretary on the receipt of the application upon verification of the document issue the certificate in the prescribed form by on the payment of rupees 1,000. आता तो prescribed form हा पळय न्ही that form itself says same way whether जे हांवें टोटल वाचलां ते सगळे त्याच पद्दतीत आसा. हांगासर विलेज पंचायत ताका सर्टिफाय इश्यू करतलो. ओके. बेस्ड ऑन सेम थिंग दिस टायप ऑफ सर्टिफिकेट विल बी देर. त्याच पद्दतीची सर्टिफिकेट्स आसतली. तितूर तो म्हणटलो बेस्ड ऑन द व्हेरिफिकेशन ऑफ द अबाव रिकॉर्ड
and certificate issued by the deputy collector and sub-divisional officer, it is hereby certified that the said structure is an existing legal structure and is also assessed for the house tax. हे स्ट्रक्चर हे लीगल स्ट्रक्चर आसा ही ताका तो सर्टिफिकेट दितलो. म्हणजे 72च्या पयलींचे घर ज्याचे ज्या जागेत आसा सर्वे रिकॉर्डाचेर लागलेले आसा आनी घर नंबर ताका म्हाजें घर म्हाज्या नांवाचेर रिकॉर्डेड जर आसत जाल्यार ताका हें घर लीगल घर म्हणून सर्टिफिकेट मेळटलें. इधर ते रेजिडेन्शियल हाऊस किंवा ते कमर्शियल स्ट्रक्चर हे जरी असलें जाल्यार ताका ते लीगल म्हणून ही पयली फावटी सर्टिफिकेट इश्यू जातली. आयज पर्यंत हाऊस टॅक्साच्या शिवाय ताच्या कडेन वेगळी कसलीच डॉक्युमेंट नासले. द सेम थिंग सर्क्युलर इज इशुईंग बाय द डायरेक्टर ऑफ द म्युनिसिपल एरिया आनी हांगासर म्युनिसिपल एरियेत सुद्दां DMA म्हणजे CO ऑफ पर्टिक्युलर म्युनिसिपालिटी वील से द सेम थिंग. ओके, ताणें जें आसा पळय न्ही हें बेस्ड ऑन द व्हेरिफिकेशन ऑफ द अबाउट डॉक्युमेंट द सर्टिफिकेट एंड इशूड बाय द डेप्युटी कलेक्टर हियर बाय द स्ट्रक्चर एक्झिस्टिंग इज अ लीगल स्ट्रक्चर एंड इट इज असेस फॉर. ही सर्टिफिकेट प्रत्येक म्युनिसिपालिटीचो CO जो आहा पळय न्ही तो इश्यू करतलो. आमी लोकांक इतकें इजी करून दिल्लें आसा की तांच्यांनी प्रिस्क्रायब फॉर्मान एप्लिकेशन सुद्दां कशें दिवपाचें ओके हेंय थारयलां. डेप्युटी कलेक्टराक कशें दिवपाचें, COक कशें दिवपाचें आनी पंचायत सेक्रेटरीक कशें दिवपाचें. म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता की गोंय राज्यांत पयलेच फावटी अशा पद्दतीन आमी हो म्हणजे इट इज बेस्ड ऑन द नोटिफिकेशन इश्यूड अर्लियर. ओके, आमी क्लॅरिफिकेशन्स इश्यू करता की गांवांतले 72च्या पयलींचे जे घर जे इररिस्पेक्टीव ऑफ द हूज लँड इट इज, आलवारा लँडाचेर जरी घर आसलें 72च्या पयलींचें जाल्यार ताका ती सेटलमेंट प्रॉपर्टी म्हणून सर्टिफिकेट इश्यू जातली ताज्या नांवान. This is not for the ownership title, this is for the settlement title and legal for the structure. I mean to say that घर is a legal घर हे आमी करता. आमी त्या जमनीचो डॉक्युमेंट जो आहा पळय न्ही ह्या सेटलमेंटाच्या हेतून दिवंक ना, बट ते लीगल स्ट्रक्चर म्हणून पंचायत दिता आनी सेटलमेंट म्हणून ताका आमचो डेप्युटी कलेक्टर इश्यू करता. बरोबर आसा तुजें. 72च्या पयलींची लँड जी आसा पळय न्ही हांगासर जाल्लें आसा कितें तर एकदां गांवांनी आसलेल्यो खूब जाणांच्यो लँड आसात आनी तांच्यांनी जे आसा पळय न्ही डिविजन करून करून आपल्या भितर डिवायड करून केल्लें, बट ताच्या कडेन ताच्या घराचो टायटल कांयच नाशिल्लो. हेज्या निमित्तान ताका टायटल जातलो. दुसरी गजाल ताका हावस रिकन्स्ट्रक्शनाक वयता आसतना ताका परत म्हणजे 10 ते 12 ताका सर्टिफिकेटांनी ऑफिसांनी वचपाचें बंद जातलें. नाजाल्यार सनद घेवपाक ताका मागीर फॉरेस्टान चल, TCPन चल, लँड सर्वेन चल, लँड सेटलमेंटान चल, हेच्या कडेन मागीर PWDची NOC हाड, हें सगळ्यो कांयच लागच्यो ना. ताका सुटसुटीत रित्या आपल्या घराची सनद ही दिवपा खातीर ताका ओके जातली. पयली सर्टिफिकेट डेप्युटी कलेक्टराची जाय पडटली, ती घेवनूच त्यांनी पंचायतीक किंवा त्यांनी DMAक हें एप्लाय करपाचें. आमी ताका सुद्दां हावस ओन बाय जेचेर लागला, जेचें घर सर्वे नंबरार लागला ताका इश्यू करता. हावस जर सर्वे नंबराचेर लागलेले आसत जाल्यार ताका आमी इश्यू करता. आमी ऑलरेडी आमचो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो सर्क्युलर इश्यू केलो, नोटिफायड करून आमच्या सायटीचेर आसा. ओके, आयज DMAची आनी हाजी इश्यू केलो, सायटीर गेलो DMAचो आनी हाजोय बी सायटीर गेलो आमचो. हांवें परत सांगलें सर्वे प्लॅनाचेर घर आसा आनी तेज्या कडेन एनी वन ऑफ द डॉक्युमेंट आसा. रजिस्टर्ड कशें आसचें ना. 72चे घर जर आसात ओके 72चे घर जे प्लॅनार लागला त्या घराच्यो गजाली करता आमी. म्हणजे मूळ गोंयकार जो 21 दीस गांवांत रावतालो आनी आपल्या घराचो जेच्या कडेन कांयच डॉक्युमेंट नासलो. म्हाका हें सांगता आसतना खूब खोस भोगता. म्हाज्या मुख्यमंत्री टेन्युअरांत आनी मिस्टर मोन्सेरात हाज्या रेव्हेन्यू मिनिस्टराच्या टेन्युअरांत लोकांच्या मूळ गोंयकाराच्या घराचो प्रश्न आमी सुटावो करता. आज वेगवेगळे हायकोर्टात आनी वेगवेगळी डिसिजन जायत आसा. रस्त्याक तेकोन आसलेले शॉप सुद्दां घडये कदाचित 72रान बांदलेले आसतले, ताच्या कडेन तेजे डॉक्युमेंट आसतले, ताजे म्हणजे तेजे रेव्हेन्यू आपल्या सर्वे मॅपाचेर लागलेले आसतले. रोड मागीर कदाचित केन्ना केन्ना वाडत गेल्ले आसतले आनी आमी ताका इल्लिगल म्हणत आसता. बट ते इल्लिगल न्ही, तर त्या कडेन लिगल सर्वेचेर तेजे लागलेले आसा. बट तो फक्त सर्वे लागला म्हणटा, हातान तेज्या कांयच ना. सर्वे प्लॅनाचेर मार्क दिसता तेज्या, बट तेज्या हातांत डॉक्युमेंट जाय. तेज्या हातांत डॉक्युमेंट जाय म्हणून ताका आमी डेप्युटी कलेक्टराच्या वतीन तुजें घर हें सेटलमेंटान आसा ही एक सर्टिफिकेट दिता आनी प्लस तुजें घर हें लिगल आसा म्हणून पंचायतीच्या वतीन आनी ताका आमी म्युनिसिपालिटीच्या वतीन ताका सर्टिफिकेट दिता. हो सगळो प्रोसेस हो 1 ऑगस्टाच्यान सुरू जातलो
फाल्यांच वयचें न्ही कोणी 1 ऑगस्टाच्यान सुरू जातलो डेप्युटी कलेक्टरान 7 दिसाच्या भितर सर्टिफिकेट इश्यू जातली विदीन द 7 days सेम फॉर्म्युला पंचायती आनी म्युन्सिपालिटींनी 7 दिसांनी हाज्या मदीं जे आसा पळय न्ही ह्यो सर्टिफिकेट इश्यू करपाक जाय तेजो मागीर आमी तेजो विचार सुरू आहा सरकार विचार करता समजा घर आहा आनी तेजेर डॉक्युमेंट ना तर तेका खंय सांगता तर तेका प्रोविजन कितें तो डॉक्युमेंट खंयच्यान मेळटा तेका तेणी सर्वे प्लॅनाचेर वचून आपलें घर आसा काय ना तें पयलीं चॅक करप सर्वे प्लॅनाचेर 1 and 14 चॅक करप हावज ओन बाय आसा काय ना तें आनी तेच्या कडेन एक तरी डॉक्युमेंट आसूंक जायो लायट बील आसूंक जाय उदीक बील आसूंक जाय हावस टॅक्स आसूंक जाय कितें तरी आसूंक जाय अशें नासतना कोणूच आसतना तेणी सर्वे प्लॅनाचेर चॅक करचें आपलें घर आसा काय ना तें एप्रॉक्सिमेटली म्हाज्या अंदाजान म्हणजे आमी अंदाज घेतला त्या नुसार मोर दॅन 1 lakh टोटल गोंय भरांतल्यान म्हणजे जवळपास आतां 4-4.5 लाख आमी घरां धरता म्हणजे गोंयान आहा ती वोटींग आनी हेजो जर रेशो घेतलो जाल्यार म्हणजे ही ओरिजिनल घरां म्हणून हांवें म्हटलां की मूळ गोंयकार ही कोणाचीच अशी घरां न्हू कारण 72 सर्वे जाल्लो तेन्ना जे आतां बाकीचे उलयता ते लोक कोण येवंक नाशिल्ले मूळ गोंयकारूच हांगासर आशिल्ले ओके तेंची घरां आहा ही आनी तेंच्या घरांक आमी पयले फावटी त्या खातीर हांवें मुद्दामून म्हटलें म्हाका खूब आयचे सर्कुलरां काडटा आसतना म्हाका खूब आनंद जाता आनी खरोखरूच म्हणजे हांव जो मूळ गोंयकार आसलो तांकां ही सर्टिफिकेट्स तेंच्या हातान पडटा आसतना हो एक आनंदाचो क्षण आसा तांच्या नुसार